नमस्कार, हांव सागर नाईक मुळे. सांगपाक म्हाका खूब खोशी जाता आनी उमेद भोगता की येता ते 26 जानेवारीक रिपब्लीक डेक भारत मातेन आमची गोंयचे मातयेक परत उलो मारले आसा आनी म्हाका PMO Bharat सरकारा कडल्यान इन्विटेशन येयल्लें आसा की रिपब्लीक डेक मन की बाताचो गेस्ट म्हणून. थोडे वर्सां पयलीं सांगपाचें म्हणल्यार जेन्ना हांव रिपब्लीक डे वर्सान वर्स परेड पळयता तेन्ना हांवें एक दीस सांगलें की हे ऑफिशियल एक रॅलीक हांवूय एक दीस ना एक दीस असो आसतलो म्हणून, थंय बी ऑफिशियली इनवायटी म्हणून. आनी ती गजाल ह्या वर्सा 2024 खरी जाता आनी ताका लागून हें सगळें हांव क्रेडीट सगळें हांव मातयेकूच दिता, काव्य आर्टाकूच दिता आनी तुमकां सगळ्यांक दिता, कारण तुमच्या सगळ्या मोगाक लागून आनी देवाच्या आशिर्वादाक लागून हें जावपाक पावलें. सांगपाक खूब उमेद जाता की हें आतां जातलें तें म्हगेलें भारत सरकारा कडल्यान चवथी रिकॉग्निशन जातलें. सो हेजे फुडले आनी प्रगतीक लागून हांव तुमचे कडेन सगळ्यां कडेन प्रार्थना करता की तुमचो मोग, आशिर्वाद आनी तुमचो सपोर्ट म्हाका असोच आसचो आनी अशेंच अशेंच आर्टाक लागून, काव्य आर्टाक लागून आनी देशाक लागून वावरपाक लागून म्हाका हातभार दिवचो. देव बरें करूं.